आमी पाविल्ले आसा ज्या जाग्याचेर जंय तांच्यो बॉडीज म्हटल्यार पळय ते जिते आशिल्ले, सो तांकां जितेपणाच वोडीत हाडले जिपीक बांदून. मागीर मेले आसतले ते वाटेर मागीर कोणी आमी खंय पळोवपाक मागीर हांगा पावले ते. हय पण आयकलां आमी की हांगा येतकर ते उदक मागताले म्हणून. उदक वाटेकूच मागताले ते. उदक वाटेक मागताले. हय. मातशे फुडें आस. सो उदक वाटेक मागताले ते. आनी पुर्तुगीजांनी दिवना तांकां उदक. उदक तोंडान मुतले ते. तोंडान मुतले म्हणजे ज्या मनशाचे उदक मागता ते तोंडान मुतून तांणी तांकां हाडून ह्या जाग्याचेर मागीर हांगा पावसार मेले आसतले. जळयले म्हणून आयकले. जळयले ते जालेत न्ही, मेल्या उपरांतूच जळयता न्ही. हांगा हाडून दवरले आनी मागीर जळय. सो हांगाच जळोवन सोंपयले. गांववाले कित्याक येवना तेन्ना धांवून? भिवून पुर्तुगीज मारताले तेन्ना कसले कोण दोग जाण आसले जाल्यार कितें जालें जाल्यार तुमी कितें हांगा अशें म्हणटाले. हय कडक भिवनूच येवना. आनी ह्यो म्हाका सगळ्या दिसता गांवांत कोणूच लोक ना. तुमी पळयतात GNH.